गोंय राज्याचो मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर हाणें पयर स्टेटमेंट केलो विधानसभेन की आमी कितें चोरी करूंक ना, आमी कोणाचो खून करूंक ना, आमी राखल्या गोंयची अस्मिता असो तो म्हणटा. आतां अस्मिताय म्हणजे कितें किंवा अस्मिता हाचो अर्थ कितें? अस्मिता म्हणजे वळख. आनी गोंयची जी वळख आसा, गोंयची जी अस्मिता आसा, गोंयकारांचो जो स्वाभिमान आसा, ते म्हणजे पयलीं पासून आमी म्हणटा की गोंय हें सुंदर माणकुलें गोंय म्हणटा. हे माणकुलें गोंय 2012 बीजेपीच्या नादाक लागून गोंयकारांक दिसलें की खंय तरी आमची अस्मिता धोक्यान आसा आनी बीजेपीन तशें भासयलें आनी ते आमी माणकुलें गोंय काडून बीजेपीच्या हातान दिलें सांबाळपाक. जाल्यार बीजेपीन कितें केलें की आमी जें म्हणटा सुंदरता गोंयची आनी अस्मिता गोंयची अशें आशिल्ले त्या माणकुल्या गोंयचो चेहरो हो गोंयचो समुद्र किनारो. हे समुद्र किनारे इलिगली कन्स्ट्रक्शनाक प्रोत्साहन हे भाजपा सरकारान दिलें आनी पयलीं गोंयचो चेहरो वाट लावपाचें काम हे भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान केल्लें आसा. मागीर दुसरें आमी जें म्हणटा सुंदरता ती म्हणजे आमची जंगल, आमची जो आमी सह्याद्री म्हणटा, वेस्टर्न घाट म्हणटा, जे आमची जंगलां आसा तातूंतल्यान व्हांवपी न्हंयो आसा, हे आमचे दाग दागिने त्या माणकुल्या गोंयचे. हे दाग दागिने चोरपाचें काम ह्या भाजपा सरकारान केलां आनी वयल्यान आतां ते म्हणटा आमी चोर न्ही. तुमी गोंयचे माणकुल्या गोंयचे दागिने पासून लुटले. हे जे आमी रानां बेसां, भाटां बेसां, नदी हे जे म्हणटा हे आमच्या माणकुल्या गोंयचे दागिने तुमी चोरले. आनी तिसरें जे आमी म्हणटा ते गोंयकारपण, गोंयचे लोक, गोंयच्यो जमनी आनी गोंयान जे क्रायम्स जाता जे जायनाशिल्ले केन्ना. एक म्हण आशिल्ले आमी म्हणटाले की म्हापशा बस स्टँडार एक जर कोणाचे बॅग उरत जाल्यार आज उरल्यार तो 8 दिसांनी पासून हांव तुका ते बॅग थंयच सांपडटले. ही गोंयची प्रतिमा आशिल्ली, ही गोंयची अस्मिता आशिल्ली. पूण आज अशी परिस्थिती जाल्या की ह्या अस्मितेचो बलात्कार हो तुमी केल्लो आसा. बलात्कारूच न्ही तर बलात्कार करून गोंयचो मर्डर तुमी केल्लो आसा. आनी हांव नकळो खंयच्या तोंडान तुमी म्हणटा की आमी चोर न्ही आनी आमी मर्डरर न्ही. तुमी गोंयचे चोरले आनी तुमी गोंयच्या अस्मितेचो मर्डर केल्लो आसा असो म्हजो थेट आरोप हो भाजपाचेर आसा. आनी खंयच्याच हेवटेन भारतीय जनता पक्षान गोंयची अस्मिता आनी गोंयकारपण हें सांबाळून दवरूंक ना असो म्हजो थेट आरोप आसा.